आज 14 दीस जाले आम्ही हांगा सांगिल्लें की तुमगेलें कितें म्हणटा तें आमकां सारकें कळ्ळें म्हणून रिगार्डींग गणपती मंडळ। हांव जाहीर सभेक हांगा सांगूंक सोदतां आमी खंयच्याच गणपती मंडळाचेर आमी एगेन्स्ट ना। हांव फकत रिक्वेस्ट करतां गणपती मंडळा कडेन की हाजी चवकशी जावपा जाय आनी ती बी तुमी चवकशी करपाक तुमी आमकां सपोर्ट दिवपा जाय। तुमी उबी रावपा जायना। तुमी फुडें सरून सांगपा जाय बाबा हे पयशे कशे आयले, खंयच्यान आयले, कितें केले, कात केले हाजी आमकां इन्क्वायरी जावपा जाय म्हणून। प्रत्येक हे सार्वजनीक गणपती जे पळय आसा तितल्यांची नांव बेश्टी पेड्यो जातली आनी लोकांलो गणपतीचो वयलो विश्वास वतलो। ते तशें जावपा जायना। तुमी फुडें सरात आनी तुमी चवकशी करपा जाय ते बाबा आमचे मंडळा आमच्या सार्वजनीक गणपतीच्या नांवान तुमी पयशे कशे काडले, टेंडर कशें काडलें, वर्क ऑर्डर कशी दिली, बिल कशी पगार केली हाची सगळी चवकशी तुमी करात। तुमी जर करना जायत आमकां गरजेच पडटली, कित्याक तो पयसो जो पळय आहा तो पब्लिकेचो। आमी कितलेय एक्सटेंडाक देखून वतले, वचपाचें तसलें प्रॉब्लेम ना। आमी कितें आहा तुमकां डोनेशन कोणें दिलां ती गोश्ट वेगळी। डोनेशन घेयातच, डोनेशन घेवन करूंकूच जाय, कसलोच प्रॉब्लेम ना। पूण गव्हर्मेंटान अशें करून तुमची नांवां PWDन माटो बिटो घालप आनी ते पयशे बिशे कितलेशे लाखांनी काडप हें योग्य न्ही। तेन्ना हांव सरळ सांगता आनीक फावटी हे सगळे मॅनेजींग कमिटी ऑफ वेरियस गणपती मंडळ तुमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेयात आनी कितें तरी सांगात लोकांक बाबा हें आमकां खबर नासतना गेलां काय आमकां खबर आसून गेलां। म्हगेलें ओपिनियन आहा की हे गणपती मंडळ जे पळय आहा तांकां कोणाकच कांयच खबर ना। हें भायले भायर एक रॅकेट जाल्लें आहा आनी तें PWD डिव्हिजन 8 केल्लें आहा। तेन्ना आमी हें सारकें टू द लॉजिकल एंड वतले आनी हायकोर्टा सांगतले एक रिटायर्ड जज आमकां अपॉयंट करून दी हाची सगळी चवकशी करपाक। हें अशें जावपा जायना। आमी देवा मानपी मनीस, देवा कडेन हें PWD गव्हर्मेंटाचे पयशे वेस्ट करपा जायना। खरेंच जर गरज आसा जाल्यारच करपाची, इतकें चल्लां कितें। पण हातूंत प्रमोद सावंतान लक्ष घालचें आनी कितें म्हण तें लोकां मुखार हाडचें। हें सगळें ITI जे पळय ITI जे पळय मेळ्ळां तें सगळें बाब सावयो कुतिन्यो हाणें सगळें काडलां वचून मेहनत घेवन सगळें काडिल्लें आहा। आनी हो सावयो कुतीन म्हणटा गणपतीचें कोंत न्ही, तो एक तेंपार कोलमोरड गणपती उत्सव सार्वजनीक गणपती आहा ताजो तो चेअरमॅन आशिल्लो आनी थंय ताणें जायतें बरें केल्लें आहा। ही हिस्ट्री सांगता। तेन्ना हांव सोबे माजार सांगूंक सोदतां हे हाका सार्वजनीक मंडळाक तुमी एक मंडळ आहा तो प्रेस घेयात आनी हाजेर कितें म्हणटा उजवाड घालात। हें तुमकां सांगून गेलां काय तुमकां लिपोवन गेलां? आनी तुमकां जर लिपोवन जर केलें जर जाल्यार तुमी कित्याक उबी आहात? तुमचें तें सार्वजनीक गणपतीचें नांव पेड्डें जालें काय जालें ना हाजेरय तुमी विचार करात। ना जाल्यार आमकां हें फुडें व्हरत रावचें पडटलें आनी आमी व्हरतले तेंय बी सोबे माजार सांगता।